दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवून मेळूंक शकना. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हटलें, पोजेच्या फुडाऱ्यानो आनी जाणट्यानो, एका पिडेवता ताण आमी एक दयाल कोरणी केली म्हूण तुमी आमची जोडटी कोतात आनी तो कोणाचे पोतवेन बरो जाला तो तुमी जाणो जावंक सोदतात. तो सगल्यांक तुमकां आनी इस्रायलाचे आखे पोचेक आमी कोळीत करता. तुमी कुर्सार मारलोल्या आनी देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केल्ल्या नाजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पोदवेन हो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बांपयांनी सोडून दिल्लो फातोर तो, पूण आतां खरें म्हटल्यार ताका देवान कोणशा सोलीचो फातोर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवून मेळूंक शकना, कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मोडपाकाला देवान मनशांक दिवंक ना. देवाचें उतोरें. देवा आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतेल्या सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतलें वाचा. मोगाच्यानो पळया कितलो मोग बापान आमचेर ओतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. निजाकी आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना, कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना. मोगाच्यानो आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातल्या तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतेल्या जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातल्या म्हूण जाणा. देवाचें उतर हें. तवळ जेजू म्हणा लागलो, हांव बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बोकरेय ताचे स्वंत न्हय देखून चुण्या वागट येता तें पळयतच तो बोकऱ्यांक सोडता आनी फोळण धांवता. सुण्या वागट बोकऱ्यांक धरून दुस्पटायता आनी कामाक रावल्लो फोळण धांवता, कित्याक तो सांबाळोसो मनीस. बोकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखतां आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव जीव सयत तयार. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दितां. ह्या हिंडांत नातले हेर बोकरेय म्हाका आसात. तांकांय हांवें लागीं हाडी जाय. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. म्हजो बाप म्हजो मोग करता, कित्याक म्हजो जीव पर्यान जोडचे खातीर हांव तो ओपून दितां. कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना. म्हजे स्वंत कुशेन हांव तो दितां. तो दिवंक आनी तो परत्यान फाटीं घेवंकय म्हाका अधिकार आसा. अशें कर म्हूण म्हज्या बापानच म्हाका ताकीद दिला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता.